एजेकिया पिडेन पडला. आता मास त्या दिसांनी दिसांनी हेजेकिया पिडेन पडून मरणाचे तणीर पावलो. पिडेन पडला मात पावाना नासाच्या वाट्यार तूं आसाय, मरणाच्या तणीर तूं आसाय. ही पिडा तुका कुडीक संबंध जाल्ली पिडा तुका कुडीचे मोर नाडटा जाल्यार आत्म्याक संबंध जाल्ली पिडा तुज्या आत्म्याच्या नासार तागिना. रोमन्स चॅप्टर 6 वर्स 23 कितें म्हणटा आयका. रोमाकारां बयल्या पत्रांत वर्स 6 आनी 23. रोमन्स 6:23. पदकाची मजुरी मरण. पदकाची मजुरी मरण. कशें कुडीक तुजी पिडा मरण हाडटा, तुज्या आत्म्याक तुजें पाताक मरण हाडटा, तुजें वायट मरण हाडटा, तुजें आशीतपण मरण हाडटा, तुजें खोटेपण मरण हाडटा. हांगा रेतीर केल्यांक सारकें कळना कितलें खोटेपण, कितलें आशीतपण, कितलें मेळ्ळें, कितलें पाताक, कितलें देवसारान रास करून घाल्लें. तुमच्या गाडयेनी केन्ना उंदरांनी गूड बांदल्या सांगा ना गी. गाडी नातलेल्या कशें कळटा. बांदतात गी ना, आन कोलयो रास करतात गी ना, आनी काल इल्लें तणान रास घालतात गी ना, वचून बसतात गी ना, बसून ती पिलां घालतात गी ना. पळयला तेमी पुरा तरसो कसरो आण घालतात. ती पयलें गूड बांदतात. तशें देवसार तुज्या म्हज्या आमच्या मनांत, तुज्या म्हज्या आमच्या काळजांत, तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत असो कसरो हाडून येता भाव भयणीन. हांगा रितीर केल्यांक सारकें कळटा. आनी करूं ना जाल्यार बेगीन करा. तुमकां पिडा येवच्या पयलें, तुमचो आत्मो नासवच्या पयलें फाटीं गेली नाकात. एजेकिया पिडेन पडला मात्र न्ही, तो मरणाच्या तणीर आसा. आनी देवाचो मनीस येता कितें म्हणटा. आमोजाचो पूत प्रवादी इजाइया. कोणी येवन सांगना ताका, देवाचो मनीस येवन सांगता. इजाया प्रवादी येवन सांगता. कितें सांगता. ताचेशी आयलो आनी ताणें ताका म्हळें सर्वेस पोरशे म्हणटा. हांव सांगना तुका, हांवें पळयलें देखून सांगता न्ही. वडोली भावान सांगलें न्ही हांगा स्तुती गायन चलोवन व्हरताना. ताणें देवाचें उतर खाण दिलें. वास्ती वळ जुवां सुवांजेला वचत 16 आनी वळ 8 तावन पवित्र आत्मा येतलो. तेदना तो कितें करतलो ऐका. तो येतस पातका विशयान तुमकां कळीत करतलो. नीती विशयान तुमकां कळीत करतलो. आनी नीती फैसला विशयांत संवसाराक गुन्यांवकार करतलो. देखो न्हू आमकां दुरसां नाकात. आमी हांगा आमच्या कुशेन उबे रावन तुमकां तुमचें सुखी दाखोवन दिवचें न्ही. आमी नितळ जावच्या खातीर, आमी बागेवन जावच्या खातीर, आमी पवित्र जावच्या खातीर. तसो पवित्र आत्मा आमच्या थंय आसलें कितें उणेंपण अस्कत काय मेळ्ळें, अशुद्धपण तें आमकां दाखयता. आतां फाटीं वचून वाच. सर्वेस पोरशे म्हणटा. इसाया प्रवादी ताका सांगता. हांव सांगना, सर्वेस्पर देव तुका अशें सांगता. तुज्या घरांत सारकी वेवस्था, तुज्या घरांत म्हणजे तुज्या जिवितांत सारकी वेवस्था घाल. कित्याक तूं मरतलोय. वेवस्था घालना जाल्यार तूं मरतलोय, नासतलोय. आज आमी जायतो काळ तावन जावं पुरो आमी आनी कितें जेवण आसा जावं पुरो देवान वो तुका म्हाका आमकां अवकाश दिवच्या खातीर. तुका आनी म्हाका आमकां नाश करूंक सोडून आता न्ही. कित्याक ताच्या पांयां ताळी येवन ताजो ताळो आयकून ताका वळखून तुवें आनी हांवें आमची जिणी बदलून जिवीत जोडच्या खातीर. नाजाल्यार आमी केदां लागीं नाश जाता आसले. वो अवकाश तुका आनी म्हाका. आनी अवकाश मेळिल्ल्या उपरांत, देवाचें उतर तुका प्राप्त जाल्ल्या उपरांत तूं जर तर तुज्या घरांत सारकी वेवस्था घाली नाय, तूं मरतलोय.